लायटीचो प्रॉब्लम हा म्युनिसिपालिटी खूब फटी आसा ज्या खातीर लोकांक मागीर फेस करचें पडटा. प्रिंटर प्रिंटर चलना हें चलना लोकांक रावचें पडटा. ताजे खातीर जर जर आमकां जर नवो सीओन जर कितें इनिशिएटीव घेवन जर कितें करपाक शकलो की आमकां जर जनरेटर हें तें हाडून जर ताजेर घालपाक शकलो जाल्यार बरी गजाल. आयज 13 तारीख सोमार सदां बाबाचो दीस आनी सकाळ फुडें म्युनिसिपालिटीन आयल्या बरो आमी कॉन्सिलर सुद्दां पळय आमच्या चेंबराच्या भायर भरल्या. A1 म्युनिसिपालिटी आमची सांगपाक न्ही आमकांच लज दिसता. आतां सीओ बरो मनीस बरो भुरगो जो आयला तो रोहित कदम ताका रिक्वेस्ट केला हांवें की आमकां जेनसेट घेवचो. भरपूर लोक सगळे कोण बर्थ सर्टिफिकेट कोण इनकम सर्टिफिकेट काडपाक रावल्या. कॉम्प्युटर सिस्टम सगळी बंद आसा म्हण ताका जालें काय जेनसेट घेवचो म्हूण व्हडलो. आमी जाल्यार कॉन्सिलर सपोर्ट करता म्हण आतां आमचो एक कलीग म्हाजो सोकून दादान एक तो कॉन्सिलर मेळिल्लो ते सगळे रेडी आसा. आमी ताका सीओक रिक्वेस्ट केला आमी म्हाजी एक जेनसेट व्हडलो घेतलो आनी सगळे म्युनिसिपालिटी एज पर लोडा प्रमाणे सगळे मॅटर सॉल्व जातलो म्हण. See, we will try to see if there is a possibility to fix the genset by buying through the GEM portal. So that is what we can do. It will take time, maybe a month or two, but we will try to work on that. घडये लायट येता हिंगा प्रॉब्लम लायटीचे सारखे काम जायना. लोक पतन येता पयसो पयसो. एक इम्पॉर्टंट जनरेटर म्हणटा घेवपाचो ते आनी आमी कॉन्सिलर हें करतले पास करतले आनी हो जनरेटर आमी आनी स्टार्ट करतले.